शिगमो फेस्टिवल एवरी इयर आमी बऱ्या हातून मनयता. आमचे दायज आमी म्हणटा आनी आमचे कल्चर आनी बाकी सगळे दाखोवपाचो जो प्रयत्न आसता तातूंत चित्ररथ जावं, रोमटामेल जावं, फोक डान्स जावं आनी इंडिविज्युअल फॅन्सी ड्रेस जावं, सिनियर नाल्यार ज्युनियर कॅटेगरी, खूब दबाज्यान लोक, गोंयचे लोक पार्टिसिपेट जाता आनी हे खरें गोंयकारपण थंयच्यान कल्चर आमचो ट्रेडिशन आमचो दाखयतात आनी ते पळोवपाक परत पर्यटक आमचे ह्या देशांतले तशेंच इंटरनॅशनल खूब जाण येतात only to see this festival. We as Incredible India, we talk about different cultures, different festivities, आनी Shigmo is a very unique festival of Goa. Ji history आशिल्ली तातल्यान जो आमी आज शिगमो सेलिब्रेट करता तो ह्या वर्सा 26 तारखेच्यान सुरू जातलो, 26 मार्च आनी 8 एप्रिलाक सोंपतलो. सो जवळ जवळ 14 दिसान जवळ जवळ 18 जाग्यांचेर हो शिगमो मनयलो वतलो. जातूंतल्यान मेजर टावन जे आसात पणजे, मडगांव, वास्को, म्हापशा, पोंडा सोडले जाल्यार मायनर सेंटर्स जे आशिल्ले केपें, बिचोली, वाळपय, काणकोण, कुरचोरें, कुंकळे, सांगें, पेरणे, साखळे, धारबांदोर, शिरोडा, पर्वरी, कलांगूट हे सगळे एरियांनी dates have been already earmark. तुमकां सगळ्यांक डेट्सूय दितले. सुरवात फोंडेच्यान 26 तारखेक शिगमो सुरवात जातली. उरिल्ले डेट्स तुमकां आमच्या डिपार्टमेंटा कडल्यान सगळ्यो वतल्यो. The calendar of events where even tourist who are coming can go on that particular day आनी त्या त्या कार्यक्रमाचो आस्वाद घेवंक शकतात. अंदू आमी मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी prize money had to be relooked at आनी ताच्या खातीर आज आमी एनावन्स करता आसतना तांचे कडेन चर्चा करून तांची कळ समजून, कित्याक रोमटामेल बी म्हणलें जाल्यार खुबशे भुरगे, खुबशे युवा पिढी पार्टिसिपेट जातात आनी तांकां शेवटी येदे व्हडलें रोमटामेल करून समज प्रायज मेळूं न मेळूं, we always consider participation to be the criteria to ensure that you come with that showcasing of your culture. ताच्या खातीर फोक डान्स, चित्ररथ, रोमटामेल आनी इंडिविज्युअल फॅन्सी ड्रेस प्रायजीस आमी सगळे रिवर्क केल्ले आसा. जो फर्स्ट प्रायज चित्ररथाचो 60,000 आशिल्लो तो 75,000, 75,000 रुपीज केल्लो आसा. रोमटामेलाचो फर्स्ट प्रायज 35,000 आशिल्लो तोय 75,000 केल्लो आसा. फोक डान्स 20,000 आशिल्ले ते 25,000 केल्लो आसा first prize. Individual fancy dress senior category 7,000 आशिल्ले ते 10,000 रुपया केल्या आनी इंडिविज्युअल फॅन्सी ड्रेस ज्युनियर 2,500 आशिल्ले ते 5,000 केल्या. हे तुमकां हांवें जे प्रायजीस सांगल्या आतां first prize which will come आनी कॅटेगरी वायज ताज्या प्रमाणेच त्याच लेवलाचे स्केल अप करून second, third, fourth, fifth prize we will calculate and announce along with 5 consolation. Individual fancy dress आनी ज्युनियर आनी सिनियर कॅटेगरी 3 प्रायजीस आसताले. So we have told them to make it similar and make 10 prizes available for individual fancy dress senior आनी ज्युनियर कॅटेगरी. हे सोडले जाल्यार मानधन सगळे ग्रुपांक दिवचे अशें मुख्यमंत्री विचाराचो आशिल्लो आनी आमी विचाराचे आसा आनी ती चर्चा करून आज we have said की the people will participate in all 5 towns main centre आनी minimum 50% of minor centres they will be eligible for 10,000 rupees per event. तो चित्ररथ जावं नाल्यार रोमटामेल जावं ह्या कॅटेगरीक 10,000 रुपया दिले वतले. जातूंतल्यान तांणी कंपल्सरी 5 टावनान पार्टिसिपेट जावंक जाय आनी minimum 50% of the balance minor centre. So एक बूस्ट सगळ्या लोकांक जांकां प्रायज मेळना तांकां हे दितले, जांकां प्रायज मेळटा तांकां ही गरज आसची ना, पूण जांकां प्रायज मेळना तांकां हो ग्रांट कसो दिल्लो वतलो. Rest of these things as far as Shigmo is concern सगळ्यांक सांगलां की एकामेकांक समजून घेवचें, तशेंच सगळ्या रोमटामेला चित्ररथांक समजून घेवचें, कित्याक जे 2-2 इव्हेंट शिगम्याचे एक जाग्यार जातले जाल्यार दोनूय जाग्या वयले लोक रावतात आनी ताच्या खातीर will be having to see that the committees appointed will have to play a very proactive role to ensure की जंय 2 जाग्यांचेर आसा ते जबाबदारीन आपलेच मतदारसंघ पळोवचो न्हय जाल्यार फुडलोय मतदारसंघाक त्या टायमार पावपाक तीच कळ तांची आसची. हें आव्हान आज केल्लें आसा आनी तुमकां सांगपाक खोशी भोगता की जो आमचो मेन इन्फ्रास्ट्रक्चर एक्सपेंडिचर आशिल्लो जो आतां पर्यंत तितलोच आशिल्लो तोय वाडयला. प्रायज मनी तुमकां सांगलें आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर एक्सपेंडिचराक पणजे आमी 21 लाख दिताले ते अंदू 25 लाख केले. मडगांव, वास्को, म्हापशा, पोंडा मेन सेंटर्स आशिल्ले ते 11 लाख आसताले ते 15 लाख इन्फ्रास्ट्रक्चर पर सेंटर केल्लो आसा आनी मायनर सेंटर जे सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चराक आमी 7 लाख दिताले, ते इच सेंटराक 10 लाख रुपया दिवपाचे केल्ले आसा. So in this sequence, lot of people जे तांकां जमना नाजाल्यार कळना, it is a boost for the youth and for everybody to ensure that festivities are taken.